1. सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोचानो सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोचानो सर्वेस्पराची सेवा कोरा आनंदांताची भक्ती कोरा सद्गीता गावू भितर सोरा संतोषानी याद देवा मोगा सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पराचो एकलोच रोजता तो आमचो बापूय तो सांबाळटा विश्वासान यातून ताचे मुखार आमा सोमेस्ता तो घेवन रावता सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो तो गोळी आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरून सांबाळलेल्यो ताचे मुखार येवन तो आमचो देव आमी ताचो लोक ताची पोरसां सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो ताचे दारवटे काडून येया ताच्या मंदिरान भितर सोरा देवाक दिन वाचूं एकठांय जाया सगळीं बाराबोर गायन रावया सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो सर्वेस्पराक वाकणा बाबा भयणीनो देवाचे नाव काढा सगळ्या पोरसानो देवरी सांज तुमकां सगल्यांक तुकाय देव फादर बाबडनू जायते आवंडे अवतरेक आमच्या काळजान घेवन आमी हांगासर ह्या कपेलांत एकठांय जाल्या तर सगळी आमची मागणी आमच्यो गोरसो आमचे दुखी कोणती आमच्या काळजाचे आवंडे आनी अवतरेक ह्या वेळार देवाच्या पांयाशी दवरया आनी भाग्यवंत आंतोनीच्या मोजतीन देवाचे आशिर्वाद आमचेर आमच्या गोराब्यांचेर आनी आमच्या वावरा धंद्यांचेर आमी मागुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांची नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक फोट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं भाग्यवंत तातुनीचे मोजतीन आमच्या वडिलाचो सांबाळ करून बोरवांचो वाडोवया मोगाल भयणी भावांनो देवाचे कृपेन बोललेली सांज सगल्यांक आवडेता आज आमचो विशय जावन आसा भाग्यवंत तातुनीचे मोजतीन आमच्या वडिलाचो सांबाळ करून बोरवांचो वाडोवया आमच्या दोळ्यांच्या जिविता वरवीं आमी ह्या संवसारांत येवंक पावल्या तांणी सांबाळून दवरलेल्या दायजा वरी आमकां घरदार गिरेस्काय बाटां बेसां फावो जाल्यात जायत्या कुटुंबांनी आमी आमच्या वडिलांक मान दिनाव तांकां किरकोळ करता तांची बेपर्वा करता ती आमकां कुटुंबां
आळकोळ वजें अशें आमी सजमतांव. बाग्योंत आतोनीन साबार मिलाग्री करून जायत्या जाणट्यांक पेकोवणी फावो केली. वडिलाचो जाणट्याचो ताणें हुस्को केलो. आज आमी ह्या नोवेनांत वांटो घेतना आमच्या वडिलाचें व्हडटेपण ओळखून घेवंक, आमच्या वडिलांक मान दिवंक, अशे तरेन तांचो जिविताचो बोरवासो वाडोवन तांणी कुशालकायेन आपलें जिवीत सारूंक करपा मागतना मिसाच्या बलिदानान भोक्तीपणीन वांटो घेवया. बाबणीन जायते फावटी आमच्या जिविताच्या चालींतल्यान उतरां कोडण्यांतल्यान आमच्या वडिलांचें व्हडटेपण वळखूंक आमी चुकल्या. जायते फावटी आमच्या वडिलांक फावो तो मान रिस्पेद दिवंक आमी चुकल्या. तसली सगळीं आमची पातकां ह्या वेळार उगडासाक हाडुया आनी देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोल परदेगार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच संकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पुरा सासणाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोणीक कोऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजे आकातांक आसलोल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकून आनी सगल्या आमच्या गोरसांनी ताची मोजत आमकां मेळूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. तुमी स्वत मानले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना. दोन दुदाच्या इतिहासा वेले वाचप. आपोलो कोरितांत आसतना पावलू वयल्या देसांनी भोंवून एफिसाक पावलो. हांगा ताका थोडे शीस मेळ्ळे. ताणें ताचे कडेन विचारलें, तुमी स्वत मानले तेन्ना पवित्र आत्मो तुमी घेवंक ना? ताणें जबाब दिलो, ना. पवित्र आत्मो आसा म्हूण पर्यान तुमी आयकूंक ना? ताणें तांकां विचारलें, तर तुमी कसलें स्नान घेतलां? ताणें प्रतिपाळ केलो, जुवांवाचें. पावलून म्हटलें, जुवांवान जिवीत बदलपाचें स्नान दिलां, पूण आपणा फाटल्यान येवचो आसा ताचेर म्हणल्यार जेजूचेर ताणें बावाट दवरूंक जाय म्हूण ताणें सांगलां. ही उतरां आयकल्या उपरांत सोम्या जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान दिलें.
पावलून तांचेर हात दवरले तेन्ना ताचेर पवित्र आत्मो देंवलो आनी ती पोरक्यो भासो उलोवंक आनी देवाचो संदेश दिवंक लागली. ती सगळीं ते सगळे मेळून 12 जाण आसले. तो देवस्थानान भितर सरलो आनी 3 म्हयने काळजीदारपणान उलयत रावलो आनी देवाच्या राजा विशीं तांचे लागीं भासाभास करून खात्री दिवंक वावुरतालो. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. उठ देवा, तुझ्या सृश्टीची दुस्पट कर. तुझ्या दुस्मानाक तुझे मुखार धांवडाय. दुवर जसो उबून वेता तशें तेवूय उबून वेता. जशें मेण उज्यान कोडोन वेता तेच भाशेन देवा मुखार पातकांचो भस्म जाता. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. पूण बरीं मनशां देवा मुखार सोंसतात, आनंदान मुरगोडटात, गायतात, नाचतात. सर्वेस्पराक सोटगितां गायात. ताच्या नांवाक मानाक स्तोत्रां करात. सर्वेस्परा सवे मुरगोटून तांचे मुखार संतोशान उलासता. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. आपल्या पवित्र घरान रावता तो देव अनाथ भुरग्यांचो बापूय, एके विधवेचो आस्कारी. एकसुऱ्यांक देव बिराडाक एक गोर दिता. कैद्यांक सुटका दिवंक सुकेस करता. जबाब. प्रितुमेच्या राजानो देवाच्या मानाक गायन करात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 alleluia. ख्रिस्ता बरोबर तुम्ही पुनर्जीवन जाल्यात म्हणटोच स्वर्गीच्या वस्तूंची जावं दी तुमचे अंतरेक. तुवें स्वर्गार ख्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमाणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शिसांनी जेजूक म्हणलें, आतां की तूं उगडापी उलयताय वपारिनी न्हय. तूं सगलें जाणूय म्हूण आतां आमकां कळ्ळें आनी कोणें तुका कितेंच विचारची गरज ना. आनी ह्या पासत तूं देवातावन आयलाय म्हूण आमी विस्वास दवरता. जेजून तांकां पोर्तिपाळ केलो. आतां तरी तुमी विस्वास ठेवतात. असलो वेळ पावत आयलो, खरेपणी तो पावलो की तुमी सगळे आपापले वाटेन शिंपडटल्यात
आनी म्हाका एकलोच सांठोल्यात. खरेंच म्हणल्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजे सोबें तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां अशें म्हणलां. संवसारांत तुमकां खंत आसतलीच, पूण काळजीदार जायात, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलें. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे आकाणी तुका क्रिस्ता. बाबडीनू त्रिजनांचो तिसरो दीस आयच्या आमच्या नियाळाक आमी विशय विसरून काडला. भागीबोध आंतोणीचे मजतीन आमच्या वडिलांचो सांबाळ करून बरवासो वाडोवया. आनी ह्याच विशयाचेर नियाळ करतना एक घडणी म्हज्या उगडासाक आयली. पयलें म्हजें यादनीकपण म्हाका मेळ्ळ्या उपरांत पयली अपॉयंटमेंट म्हजी छत्तीसगड ह्या वाठारांत जालोली. एक पयशिल्ल्या खेड्या गांवांत म्हजें तें अपॉयंटमेंट आसतलें आनी थंयसरलो लोक सामकोच गरीब आनी पूण तांचो बाबार्थ गोठ आनी अखंड. आनी अशें हांव खेड्या गांवांनी वेतालो आयताराच्या आयताराक मीस करूंक. आनी हेच भाशेन हांगासर कपेलांनी जी कमिटी आसता तसलीच थंयसर एक कमिटी आसलोली एका खेड्या गांवांत एका कपेलांत. आनी तांचे सोबें म्हजी इश्टागत आसलोली आनी तांचे सोबें जायतें हांव उलयतालो, तांचे सोबें भासाभास करतालो. आनी एक फावटी हांव तांचे सोबें भासाभास करतना त्या कमिटीच्या वडिलान म्हाका सांगलें की आजकाल कोणूच आमकां मान दिनात. हिंदीन तो म्हाका सांगता आनी ती उतरां ताची म्हाका आयज मेरेन उगडासाक आसात. आनी ताची उतरां हीं कोई भी झुकना नहीं चाहता, सब झुकाना चाहते हैं. म्हणल्यार कोणूच आपली मान वाकूंक सोदिना, सगळेच दुसऱ्यांची मान वाकूंक सोदतात. आनी ह्या ताच्या उतरांनी खऱ्यांनीच एके तरेची अर्था बरीत एके भशेन नियाळाक उपकारता तसलें एक जाणवाय आसलोली. आनी तो इतलेंच म्हणूंक सोदतालो की आजकाल वडिलांक कसलोच मान ना, कोणूच ताचें आयकोपाक सोदिनात, वडिलांचें कोणूच आयकोपाक सोदिनात. आनी त्रितच्या बाबडीनू आयज ही गोत न्हय फकत आमच्या समाजांत आमच्या कमिटींत, ती गोत आमच्या कुटुंबांत भितर सरल्या. आमच्या वडिलांक फावो तो मान भोवमान तांकां रेस्पेक्ट आमी दिनात. पाप साहेब फ्रांसीस आदलो आपल्या एका दाखल्यांत आमोरीस लातिशा देवाच्या मोगाचेर कुटुंबाच्या मोगाचेर आदारलेलो हो दाखलो. हातूंत तो वडिलां विशीं एके भाशेन खबर करता आनी तो म्हणटा जें कितें आमी आयज आसा, जें कितें आयज आमचे लागीं आसा आनी जें कितें आमी आयज अणभवता आमच्या जिवितांत, जरी तर आमी हें जिवीत जियेता जाल्यार आमच्या वडिलांक लागून. आमच्या वडिलांनी आमकां जल्माक हाडली, ह्या संवसारांत ताणीं आमकां हाडली, ल्हानांतली व्हड ताणीं आमकां केली. पूण आयज ह्याच वडिलांक एके भाशेन फावो तो मान रेस्पेक्ट आमी दिना. एके भाशेन तांकां आमी एके कोणशान दवरलेले आसात. एक काळ असो आसलो की सगळीं घरचीं मनशां जावं शापाय शामाय आवय बापूय भुरगीं बाळां आनी तांची नात्रां पोंटुरां एकूच पाठुसाकाल जियेतालीं. पूण कांय कारणांक लागून आयज आमी पळयता एकूच कुटुंबांत 10 जाणटे आसात आनी हाचो परिणाम एके भाशेन आमच्या वडिलांचेर पडटा. आमच्या एके भाशेन आमच्या वडिलांक फावो तो मान भोवमान मेवना, तांकां आमी एके भाशेन कुशीन दवरता आनी हे तरेन एकसूरपणाचें जिवीत तांकां जिवचें पडटा. प्रितच्या बाबडीनू आमची वडिलां आमचें दायज अशें कोणी तरी म्हणलां. आमचे वडील जाणवायेची आनी अणभवाची तिजोर. तिजोर म्हणल्यार
जी आलमार आसा, जे कबोर्ड आसा तितून दवरता, जे वस्तू आमी पुजावन दवरता ती तिजोरी. कित्याक जसो मनीस वर्सांनी वाडटा, पिरायेन वाडटा, ताच्या जिविताची गिरेस्तकाय वाडटा. जसो मनीस वर्साच्या पिरायेन वाडटा तसो ताच्या अनुभवाची एके भाशेन बोळाय वाडटा. जे कितें आमचे वडील आमचे सवय उलयतात ते फकत बेश्टेच उलयनात, पूण आपल्या अणभवांतल्यान ते उलयतात. जी जाणवाय तांच्या तोंडांतली भायर सरता ती घोडेक जायते फावटी आमी आयकुना ना म्हूण तांकां आमी काण दिना. आमचे काण तांच्या जाणवायेच्या उतरांक बेरे आमी करता. आमच्या वडिलांक आमी एके भाशेन कुशीन दवरल्यांत, तांकां एके भाशेन तांकां फावो तो मान आमी दिनात, तांचे आमी आयकोनात. आनी हीच गोत आमच्या कुटुंबांनी आमकां आयज पळोवंक मेळटा. आनी असलोच एक व्हिडिओ हांवें आयज तयार केलेलो तुमकां दाखोवपाक, पूण कांय टॅक्निकल डिफिकल्टीजाक लागून तें जालें ना. आनी त्या व्हिडिओंत आमकां दाखयला एक घोडणी, पयर घडलोली ती घोडणी. हांव त्या जाग्याचें नांव सांगचें ना, त्या मनशाचें नांव सांगचो ना. गोंयांतूच घडलोली ती घोडणी. एका पुतान आनी ताच्या बायलेन आपल्याच आवय बापोयक एके भाशेन शेवटून मारलेलो आनी एके भाशेन तांची आल नाका अशी जालोली. आनी त्या व्हिडिओच्या शेवटाक ती आवय बापूय म्हणटात की आमकां एके भाशेन हें जिवीत जिवपाक कसलीच आशा ना. एक बोरवोसो सांडलेलो आपल्या जिविताचो बोरवोसो सांडलेलो कशी ही आवय बापूय जियेतात. आनी ती आजून मेरेन आसात. आनी जरी तर तुमकां तो व्हिडिओ पळोवपाक जाल्यार हांव तुमचे सगळे शेअर करतां. कोण भाशेन आपल्याच आवय बापूयक कोण भाशेन तांकां मारून तांकां तांचे रगत एके भाशेन काडून ते बरी तांची एक वायट तरेन तांकां एके भाशेन ताचे सगळें वागणूक तांणी त्या पुतान ताच्या बायलेन केली. तिच्या बाबडेनो असल्यो जायत्यो घडण्यो आमच्याच कुटुंबांनी घडटात. आमच्या वडिलांक आमी एके भाशेन तांच्या मनीसपणाचो मान दिवंक आमी चुकता. आमची वडिलां जाणवायची एके भाशेन तिजोरी, अणभवान एके भाशेन बोललोलीं ही मनशां तांकां तांचे आमी आयकोना आनी एके भाशेन तांकां आमी कोणशाक धोकलता. असली एक परिस्थिती आमच्या वडिलांची आयज जाल्या. तिच्या बाबडेनू हे जे संवसारांत आमी जे जियेता एके तरेची संस्कृताय आमकां पळोवंक मेळटा. आनी ती संस्कृताय म्हणल्यार युटिलिटेरियनिजम. युटिलिटी म्हणल्यार तुमकां कळटा आसतलें. युटिलिटी म्हणल्यार यूज करप. युटिलिटेरियनिजम ही हाचे वडल्यान एक फिलॉसॉफी आसा आनी ती म्हणल्यार यूज एंड थ्रो अवे कल्चर. जे भाशेन एक झाड आमी रोयता, जरी तर तें झाड आमकां फळ दिना जाल्यार ताका उमटून काडून आमी ताका भायर मारता. आनी हेच परी आमच्या वडिलांची आयज परिस्थिती जालोली आसा. जरी तर तूं उत्पादक, इफ यू आर प्रोडक्टीव पर्सन यू आर गुड. इफ यू आर नॉन प्रोडक्टीव यू आर यूजलेस, यू आर गुड फॉर नथींग एंड जस्ट थ्रो इट अवे. जरी तर तूं उत्पादक तितें उत्पन्न करताय जाल्यार तूं बरो. जरी तर तूं कांयच उत्पन्न करिनाय जाल्यार तूं कित्याकूच उपकारनाय, कसलोच तुजो उपयोग ना. आनी म्हणटच ताका भायर काडून मार. आनी असलेंच आमच्या कुटुंबांनी घडटा. आमचे जीं वडिलां आसात, आमची जाणटेलीं जीं आवय बापूय आसात ती आमकां एक वजें कशें जातात. वजें तांच्या वखदाचीं, वजें तांच्या मेळसाणेचीं, वजें तांच्या ओस्कोतकायेचें, असलें वजें आमकां दिसता. आनी म्हणटच आयज आमी पळयता गोंयांत जावं हेर स्वातांनी जायत्या ऑर्फनेज वो आजिलांनी जायत्या आमच्या जाणटेल्यांक थंय दवरलेले आसात.
भुरग्यांक आपली आवय बापूय नाका जाता, भुरग्यांक आपली जी जाणटेली आसात ती नाका जातात, ती एक ओजें कशें तांकां जाता आनी म्हणटच आजिलांनी ऑर्फनेजेसांनी घालून तांकां ती दवरतात. आनी प्रिच्या बाबडीनू ह्या ओजिलांनी कितली तांची परिस्थिती पळयल्यार एके भाशेन कोंत लागता, मनाक काळजाक कोंत लागता. पयरूच आमी आमचे बांदोड्याची कोपेलकारांची आसलेली आमी कालांगूट न्हय शिवोली त्या वटेन एक माद्री एक आजील चलयतात आनी थंय एक बांदोड्याची थंय दवरलेली आसा. आनी बाबडी ती एकलीस एकसूरपणांत जियेता, आपलें कुटूंब केन्ना येता, आपल्याक कोण मेळपा येता अशें ती आत्रिकूण आंवडेवून रावता आनी तांची इगोत पळोवन एके भाशेन कोंत भोगता. प्रितीच्या बाबडीन असली जायती आमची वडिलां, आमची जाणटेली, आमची आवय बापूय जाणट्या पिरायेची आयज आजिलान आसात, कोश्टवतात. आमकां तांची एके भाशेन तांची उदार पोसवण करपाचें नाका, आमकां ती नाका अशीं जाल्यांत, आमकां ती ओजें अशें जाल्यांत. आनी म्हणटच प्रितीच्या बाबडीनू आयज हो नोवेनांचो तिसरो दीस, त्रेजनांचो तिसरो दीस आमकां उगडास करता. आमच्या वडिलांक एक खेरीत मान रिस्पेक्ट आमी दिवंक, तांकां मानान लेखूंक, मनीसपणाचो जो मान आसा तो तांकां दिवंक आमकां खेरीत भाशेन आपयल्यांत. भाग्यवंत आंतोणीच्या जिविताचेर जरी तर आमी एक नदर मारल्यार आमकां गोमून येता. भाग्यवंत आंतोणी एक शिंकलोलो मनीस, एक जाणार, तरी आसतना एक खालतिकायेचें नम्रतायेचें जिवीत तो जियेलो. नम्रताय आपल्या जिवितांत ताणें आपणायली, आपल्या वडिलांचो मान ताणें राखलो, आपल्या वडिलांचें ताणें आयकलें, आपल्या वडिलां कडल्यान ताणें बूट घेतली. जरी तो शिकलोलो मनीस तरी आसतना आपल्या वडिलांचें तो आयकतालो, तांची बूट तो घेतालो. आनी ताचो वडील ताका कितेंय सांगत, मोटवास आसलेलो थंय एक मोटवास कसो आसतना वडील ताका जमीन पुसपाक सांगत जाल्यार तो जमीन पुसपाचो, आयदनां धुव म्हणल्यार आयदनां धुवपाचो. आनी अशें कितेंय ताका करूंक ताचे वडील सांगीत जाल्यार तो केन्नाच ना म्हणिनासलो. सदांच तो तांच्या वडिलांच्या उतराक पाळो दितालो आनी आपलो वैकार दितालो आनी एके भाशेन सदांच आयत्या मोडांचो तो जावनासलो. आपल्या वडिलांक केन्नाच ताणें एके भाशेन तांची बेपर्वा ताणें करूंक ना, फावतो मान तांकां ताणें दिलो. आनी एक फावटी आमी सगळीं ती काणी जाणाव, जेन्ना त्या मोटवासान एक ऑर्डिनेशन आसलेलें आनी थंय प्रवचन करपाक, प्रेगार करपाक थंय कोणूच नासलो. आनी म्हणटच ताच्या वडिलान ताचे कडेन गेलो आनी ताका म्हणलें आयज तुवें प्रवचन करूंक जाय. आनी भाग्यवंत आंतोणी ना म्हणूंक ना, तो आयत्या म्हणान ताणें वय म्हणलें आनी आपल्या वडिलाचो मान राखून ते दिसा ताणें प्रवचन केलें. आनी तरेन जायते ताच्या जिवितान आमकां असलीं घोडितां, असलीं एके भाशेन देखीच्यो घडण्यो आमकां पळोवंक मेळटात आनी एके भाशेन ताच्या जिवितांतल्यान आमकां जायतें शिकोवंक मेळटा. आनी म्हणटच आयज हो भाग्यवंत आपल्या वडिलांक तो वडिलाचो नम्रतायेन तो वागलो, नम्रतायेचें म्हण ताणें आपणायलें आपल्या वडिलां सवय. आनी देखून तांच्याच आशिर्वादान एक फामाद, एक भोव वर्थ तो एके भाशेन भाग्यवंत तो एके भाशेन जावंक पावलो. जरी तर वडिलांचें बेसांव आमचेर आसा, आमी फळादीक जाता, हेंच आमी आमच्या काळजा मनान धरूंक गरज. तर तिच्या बाबडीन हेंच चिंतना कल्पना आमच्या मनांत आमी दवरया. आमची वडिलां एके भाशेन जानवायेची तिजोरी, तांचे कडेन जायती जानवाय आसा, जायतो अणभव तांचे कडेन आसा. जे कितें ताणें उलयतात, जे कितें ताणें ती बूद आमकां दिता, तातूंत जायती जाणवाय लिपलोली आसा. तें जे कितें ती आमकां सांगता तें आमच्याच बरेपणा खातीर, पूण जायते फावटी आमी तांचें आयकना आनी एके भाशेन आमी त्रासान पडटा. आनी म्हणटच आमकां एक खेरीत उलो भाग्यवंत आंतोणी आमकां शिकयता की आमच्या वडिलांक सदांच आमी मानान लेखूंक जाय, तांचें आमी आयकूंक जाय, आमचे कान तांकां आमी दिवंक जाय आनी तांची उतरां आमी आमच्या जिवितान पाळूंक जाय. तेन्नाच की आमी एके भाशेन आमचें जिवीत फळादीक करूंक पावतले. हांव देवाचें बेसांव
देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो. तर तेच्या बाबडीन ही पयली वस्त आमी करूंक जाय, ती म्हणल्यार आमच्या वडिलांचें आमी आयकूंक जाय आनी तांचे कडल्यान आमी बोध घेवंक जाय आनी जें कितें ताणीं सांगतात तें आमच्या जिवितान आमी पाळूंक जाय. आनी दुसरी ती वस्त म्हणल्यार आमी करूंक शकता ती म्हणल्यार आमच्या वडिलांची सेवा चाकरी. जायत्यांक आमकां जे भाशेन हांवें सांगलां, आमकां आमची वडिलां एके भाशेन एक वजें कशें जातात म्हणटच तांची सेवा चाकरी करूंक आमी फाटीं सरता. आयज भाग्यवंत आंतोणी जे भाशेन भाग्यवंत आंतोणीन त्या मोटवासान सगल्या आपल्या वडिलांची सेवा चाकरी केली आनी तांचे सवें एके भाशेन एक इश्टागतीचो संबंद ताणें जोडलो. तो संबंद आनी ती सेवा चाकरीचें मोड आपणावंक तो आमकां आपयता आमच्या वडिलां सवें. हेंच मोड आमी आपणावया. आमच्या वडिलांक एके भाशेन तांची सेवा चाकरी आमी करुया, तांच्या मनीसपणाचो मान आमी राखुया आनी तांकां फावो तो मान दिवंक एके भाशेन आमी फुडें सरुया. जायतीं आमची वडिलां आमची जाणटेलीं आजलांनी आसात, हॉस्पिटलांनी एके भाशेन अंथरुणार पडलोलीं आसात. तसले आमच्या ह्या वडिलांक आमी भेट दिवया आनी ह्या भेटे वरवीं तांचो बोरवोसो आमी वाडोवया. जेन्ना मनीस त्रासांत आसता, कोश्टांत आसता, पिडेंत आसता तेन्ना जेन्ना त्या मनशाक आमी भेट करता तो मनीस एके भाशेन खुशाल बरी जाता. ताका एक बरीशी भावना ताच्या जिवितांत येतात आनी होच एके भाशेन तांच्या जिविताक एक हुस्को कसो तांकां मेवता. आनी असल्या हुस्क्यान भोंवलोलीं मनशां आमी जावंक आमच्या वडिलां सवें आमकां एक खेरीत उलो. तर तिच्या बाबडीन अशेंच करूंक आमकां त्याच भाग्यवंत आंतोणीची मजत मागुया आनी सदांच आमच्या वडिलांक फावो तो मान दिवंक, तांकां मानान आनी रिस्पेतान लेगूंक आनी तांची सदांच आयत्या काळचा मनान तांची सेवा चाकरी करूंक सदांच तयार आसूंक त्याच जेजू लागीं जो ह्या आल्तार वेदीचेर येवन आसा ताची कृपा आनी बळ आमकां मागुया. सगळे आमी उबे रावया. नेमकाय आमची मागणी भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन देवाक उबारुया. आमच्या पयत सभेचे वडील आमचे पासत जायतो वावर करतात. आमचो भावात वाडोवंक फावो ते मार्गदर्शन आमकां दितात. भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन तांचेर साबार बेसावा बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी जाणटे आनी दुवेंत भावा भयणां खातीर फावो त्यो सवलती वेव्हारांत घालूंक भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आमच्या दर एका वडिलाक आमी मानान लेखून फावो ते पोरी तांचो परामोस करूंक भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. आयज आमचे खातीर मिसाची भेट भेटयलेल्या आनी प्रवचन केलेल्या रेव्हरंड फादर साल्वादोर ड्रेगोचेर सुबाम आशिर्वाद भाग्यवंत आंतोनीचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा आमचे मागणे आय, आमचे मागणे आय बापा. थोडो वेळ ओगी रावून आमची खासगी मागणी गोरसो आमी देवा मुखार दवरया.
पोदळे बापा भाग्यवंत आंतोणीक सोर्गींचे जाणवाय तुवें बोल्लोय आनी भाग्यवंत आंतोणी आमकां सदांच आमच्या वडिलांक फावतो मान रिस्पेद दिवंक एके भाशेन आपल्या जिवितांतल्यान शिकयता ताचीच देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून सदांच आमच्या वडिलांक आमच्या पिरायेन वाडलेल्या आमच्या जाणटेल्या भाव भयणींक मानान लेखूंक तांची सेवा चाकरी करूंक आमकां आयतें म्हूण फाव कर म्हूण आमी खालतेपणी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजूची नांवी आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गीत घेवया. हिम नंबर C35 पेज नंबर 43 C35. देण्यान फावो जालो तुमी नामकां दिलो मनशाच्या वावरान गेलो भेटोयता तुका उलो म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मांडटा तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. आमेन. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत आंतोणीच्या ह्या त्रेजेना दिसा कुशीन आमी तुका हो यत्न समर्पिता. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूची नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपसून दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. Son
जोयचो सोनवेस पोराची नावीस पोराची बेता ताकाचो सोनवेस पोराची नावीस पोराची बेता ताकाचो उsorgi usorgi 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 तुका जोयचो बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरून सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारुतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaso porgo tuya सोम्या जेजू आमी हो मुंडो खाता आनी राशींतले पियेता इतले फावटी तूं वैभवान सो आमी तुजें मरण परगोता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समिस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियोस आमच्या बागेवंत बापा फिलीप नेरी फेरांव आमच्या गवळी बापा आनी सिम्या फेर्नांदीस आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबडींची काकलूत कर तांकां आनी तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुकामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें अंकवार मारिया देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बागेबोन सुजय बागेबोन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बराबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या वडिलांक फावो तो मान दिवंक आनी सदांच तांची सेवा साकरी करूंक आयतें म्हण आमी मागूंक जेजून शिकयल्लें मागणें आमी आतां बराबर म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायलेंत पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार
सोर्वेश पुरा सुरवायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सौम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सोम्यांची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान जेजूची शांती वांटुया संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर आमची काकलूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काटोले आमची काकलूत कोर आमची काकलूत कोर देवाची शिली संसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगोट सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना आमी गायन करुया हिम नंबर D46 पेज नंबर 74 D46
विश्वास सदांच तुझे आमाचे या गोल्या जेजू एका जिणान दवरचो मोग भाग्यवंतांची जाणवाय लोक गाजयतालो आनी पवित्र सभा तांची वाखाणणी करताली तांची नांवां तोखतली सासनाच्या सासनांक प्रार्थुया बोमोगाळ बापा सर्गींच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवान आनी घोटायेन आमी बोल्ल्या भाग्यवंत आंतोणीची शिकवण पाळोवन आमकां तुवें दिल्याय त्या देण्या पासत निरोंतरी तुका दिनवासूंक आमकां फावो कर आनी आमचे भोंवतणी आसलेल्या नेणारांक भावार्थाचो उसवाड मेळोसो करूंक तूंच आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी बसूया कावय तुमच्या सगल्यांच्या नांवान देव बरी कर म्हणटा आयज ब्रेड डोनेट केला आग्नेल मॅस्कर्निस फिलीप डिसोसा आनी ग्लॉसी कार्वालो ह्या दानीक आमी उपकारी आनी तुमकां देव बरी कर म्हणटा आनी तशेंच जुवांव गोमीस आनी 5,000 कॉपेलाक दान दिलां कालचे ट्रे कलेक्शन जाला 9,080 रुपया 9,080 रुपीज तुमच्या उदार मना पासत देव तुमकां बरें करूं म्हणटा उबी रावया सोर्विशपोर तुमचे सोवे आसूं सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो भाग्यवंत आंतोणीच्या मोजतीन तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसुनेयात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा Ole gozo
मेळटा कोण कोणीचे दार उगडटा आनी फोर्सां त्या मोडाच्या उजोन दर्यांत तोंडावता सोगली मनशाची पिडा तोंडावता आनी ना जाता सांगता दोळ्यांनी देखलेले ह्या वयर सावलीन पुरुष पातवाचे सांडलेली वोच रोकडीच मेळटा कोण कोणीचे दार उगडटा आनी फोर्सां त्या मोडाच्या उचांबो दर्यांत तोंडावता ताची अगोणीन मोजोती फेस्तोर चुकमोन पाटी सोता असो जालोलो गोठवता पिडी मोतो बरो जाता सांडलेली वोच रोकडीच मेळटा कोण कोणीचे दार उगडटा आनी फोर्सां त्या मोडाच्या उचांबो दर्यांत तोंडावता Lord Baba, Lord Putra, Lord Spirit Santa, so gikon so zata, ani soda sorvata amen. सांडलेली वोच रोकडीच मेळटा कोण कोणीचे दार उगडटा आनी फोर्सां त्या मोडाच्या उचांबो दर्यांत तोंडावता मानवलोय सोम्या तुज्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विस्मिता तुवें केली. सगळ्यापासून परगटून सोया तुझे पवित्र नाव. मागुया. हे देवा भाग्यवंत आंतोणीची तुज्या कॉन्फेसराची ओत्रेकलेली परोब कुशाल करून सायबा तुजे इगोर्चेक तिका मेळूंक सदां काळ ओतम्यांचो आदार आनी फावो जावंक बगूंक सासनाचो संतोष आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची नावी नोवेनाची मागणी. हे अनंतवंता सांत आंतोन जेजू आनी मरियेच्या विश्वाच्या आनी भेटलेल्या चाकराक आनी सान फ्रांसीस आसीसचे पयले वर्दीच्या चलत्या दिव्या तुका जो देवान बोल्ला देण्यानी आनी स्वयंभावर्ती पदवी सगळ्या भुतांचेर आनी देंवचाराचेर जे राज करतात ह्या संवसारांत घालून तांकां सगळ्यांक तुजे कुशीक घाल आनी करूंक तुका योग उपकाराचो दिनार खालतेपणान तर तुका उलो मारून रोखडेंच पळटा मोद चुकी वर्गां देंवचार आनी पेस्तीचो असो पिडेवंतांक मेळटा भलायकी आडकोडींक सांपडलेल्यांक आदार तोंडे पांगडे बरे जातात दर्याचे मोड थंडावता सगळीं पेलिकां नाच जातात सगळे देखते आनी गुप्ते दुस्मान दुस्पडटात उज्याच्या दोन कापीच्या पेलिकांतले निवारतात आनी सांडलेल्यो वस्तू मेळटात शेकी सगळे उपकार मेळटात तुज्या अजापाच्या पदवेच्या बळान आमी मागता तुजे लागीं विनोती करूंक जेजू लागीं जो ल्हान भुरगो जावन येतालो तुजे बेगीन अपुरबायेचे हुमाळे घेवन
आनी ताचे भोव भाग्यवंती माये लागीं जिचो तूं वरतलोय एक विश्वासी चाकोर मेळून घे आमकां आत्म्याचे आनी कुडीचे कृपेचे उपकार जांची आमकां चड गरज ओदीक करून सगळे आमी आयज हांगा ह्या सांत आंतोणीच्या कोपेलांत एकठांय जाल्यार जायते आवंडे आनी अवत्रेक आमी घेवन आयल्या सगळे ते आमी ह्या वेळार देवाच्या पांयाशी दवरया जायत्या जाणांनी आमकां मागूंक लायलां जायती आमची दुयेंस देवून थिंग सांपडून पिडेवंत भाव भयणी कोश्टवतात तांचो आमी उगडास करया आजिलांनी आसलेल्या आमच्या वडिलांची आमच्या जाणटे पिरायेच्या आमच्या मनशांची आमी ह्या वेळार उगडास करया तांचे पासत मागुया आनी तेच भाशेन आमचे सगळे जिवितान आमी फुडो करता सगळे ते कोस त्रास आमचे दुखी कोणती ह्या वेळार देवाची दवरया देवाचो आदार आमकां आमच्या कुटुंबाक आमच्या घोराब्याक मागुया पाव आमकां सगळ्या आडकोळींनी आनी कोती दुखींनी आमी सर्गीची वाट ताकून पावच्या सासणाच्या सुखाक अशें जावं आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजे कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां तायणेक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार अमान मोरये कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुजे ताय आसा असुऱ्या मदीं तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू बरे बरे देवाचे माई आमच्या खातीर निधी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन अनोन बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन माग आमचे पासत हे भाग्यवंत आसात आंतोन जे जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावचेक मागुया सोर पोरवेदार आनी सासनाच्या देवा जाणें तुज्या विस्वाच्या कॉन्फेसराक सांत आंतोणीक अनंत बोरीत केलोय दिवून ताका तांबडा आसतना मिलाग्री करचें देणे काकृतीन आमकां आयक आनी निर्मी जे आमी विस्वासान आनी ताच्या पुण्या वरवीं मागता ते आमकां ताचे मजतीन चुकून आसतना फावो जावंक क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं अशें जावं सर्वेस्पराच्या बड्यान आकार मेरे कबत दिली आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गुरवेश जाली नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो ती तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदयसा पुजेसो मागीर मेरे देवाचे माई आमी पपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन ही आसा सर्वेस्पराची चाकून जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा परमणे नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो ती तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदयसा पुजेसो मागीर मेरे देवाचे माई आमी पपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन देवाचो पुत मनीस जालो आनी आमचे मोदेचे लो नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो ती तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदयसा पुजेसो मागीर मेरे देवाचे माई आमी पपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मागे देवाचे माये आमच्या खातीर मा जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या मागुया सर्वेस्परा आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता तुज्या बडव्यान आमकां पयला देखून जेचो पूत मनीस जालो म्हूण आमी हुकूम पावल्या आतां आमी ताच्या कश्टा आनी कुसा वरवीं पणाच्यो अणपणाच्यो वैभव पावशी कर त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं अशें जावं देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय आमच्या पासुर्गीच्या तुजें नांव पळय जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो इग्राय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मेरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो ती तायसा अस्त्र्यामध्ये तू सदो आनी सदयचो पुजेचो मागीर मेरे देवाचे माई आमी पपियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन
आमचे